सभापती महोदय, आमचे मित्र श्री नरेश सावळ यांनी मांडिल्ले विधेयक चर्चे खातीर आमच्या मुखार आसा. यांनी मांडलेलो प्रस्ताव आमच्या मुखार आसा. म्हाका मातसो थोडोसो वेळ जाय आनी शांतपणे म्हजें म्हणणें मांडपा जाय. एक गोष्ट लक्षांत दवरपा जाय आमी की ह्या सभाघरांत कांय वर्सां पयलीं राजभास कायदो हो पास केलो. त्या राजभास कायद्यान कोंकणी राजभाषा जाली, मराठी सहभाशेचो दर्जो दिलो. अजुनूय खूब लोकांचें म्हणणें आसा की मराठीक राज्यभाशेचो दर्जो मेळचो. हो दर्जो कित्याक मेळचो ही जी मागणी आसा ताका कांय ऐतिहासीक कारणां. आमी फक्त भावनात्मक दृश्टीन हें पळोवप न्हू अशें म्हाका दिसता. भाशा ही मनशाचें संवादाचें माध्यम सभापती महोदय. पूण उलोवपाची एक भास आनी बरोवपाची किंवा व्यवहाराची भास हितून फरक आहा. गोंयकार सगळे कोंकणी उलयतात, हितून कोणाकूच दुमत ना, कोणूच ना म्हणना. आज मेरेन कोणेच तें न्हयकारूं ना. पूण ते बरोबर आमच्या पुर्वजांची इतिहासाची व्यवहाराची भाशा ही खंयची आशिल्ली, खंयच्या भाशेंतल्यान व्यवहार जातालो हें सुद्दां पळोवप हें खूब गरजेचें. इंग्लीश ही एक आज आमची ऑफिशियल लँग्वेज आहा, भारताची संविधानाची आहा. आमी सगळे व्यवहार इंग्लिशींतल्यान करतात. म्हणून इंग्लीश म्हाजी मायभास अशें जर हांव म्हणपा लागलो जाल्यार कोण तें खरें मानतलो? काश्मीरांत 100% लोक काश्मीरी भाशा उलयता, पूण काश्मीरची राजभास आहा ती उर्दू आहा. नागालँड सारक्या राज्यान, मिझोराम सारक्या राज्यान 80% लोक बंगाली उलयतात, पण थंय जी राजभाषा ती इंग्लीश आहा किंवा हिंदी आहा किंवा आनी खंयची तरी आसा. सो राजभाशेचो मुद्दो हो व्यवहारा खातीर येता. तुम्ही व्यवहार खंयच्या भाशेंतल्यान करता, तुम्ही वाचता खंयच्या भाशेंतल्यान, तुम्ही बरयता खंयच्या भाशेंतल्यान, हिका राजभास म्हणटा. उलोवपाची भास ही उलोवपाचीच आसता. आनी उलोवपाच्या भाशेक एक इतिहास आहा, ती बरोवपा पासून केन्ना जाली तें आमी समजून घेवपा जाय. ह्या सभागृहांत कांय वर्सां पयलीं दोतोर काशीनाथ जल्मी सारको प्रतिभावंत जावन गेलो. दोतोर जल्मी म्हणजे कायदे पंडीत. तुम्ही सुद्दां खूब वेळार तांची स्तुती केल्या. प्रचंड ज्ञान, प्रचंड वाचन, प्रचंड बुद्धिमत्ता आणि गोंयच्या बहुजनाचो डॉक्टर आंबेडकर अशें म्हणून आमी जल्मी कडेन पळयताले. पण दोतोर जल्मीचे जे भाशा विशयक निदान आशिल्लें हें फकत भावनेचेर आधारीत नाशिल्लें, तें बुद्धिमत्तेचेरूय आधारीत आशिल्लें. आनी सभापती महोदय, ह्या सभाघरा मुखार खूब वेळ तिणें हो मुद्दो मांडलेलोय बी ना. एक समज आमचो सगळ्यांचो आहा, खूब जाणांचो, आतां कायतू बाब उलयलो आनी कोण उलयलो, विजय बाब उलयलो की मराठी महाराष्ट्रांतल्यान येयल्या. फट
इतिहासाचो आधार घेवन जाय जाल्यार हांव दाखोवपाक शकता की मराठी हांगा महाराष्ट्रांतल्यान येवना, ती हांगा कोणें इम्पोर्ट करूना, ती हांगा कोणें हाडूना. जेन्ना सबंद दख्खन प्रांतान जेन्ना महाराष्ट्री नांवाच्या प्राकृत भाशेंतल्यान मराठीचो उदय जालो तेन्ना ती भाशा सभापतीमध्ये गोंयांतूय बी नाशिल्ली. आनी हेजे खातीर जेन्ना मिशनरी हांगा येयले 1510 नंतर, फादर थॉमस स्टिफन्स येयलो, आंतोन दला क्रुआ येयलो, ह्या सगळ्यांनी आपलें जें लिखाण रोमी लिपींतल्यान केलें हें पयलें लिखाण मराठींतल्यान केलें. पुष्पा माझी पुष्प मोगरी, परिमळा माझी कस्तुरी, तैसी भाषा माझी साजिरी, भाषा मराठी, ही उतरां फादर थॉमस स्टिफनान बरयल्या, कोणें ज्ञानेश्वरान बरोवना, हें लक्षात दवरात. फादर आंतोन दल क्रुआ आसलो ताणें पिटर पुराण बरयलें, हें तेन्ना ताणें मराठींतल्यान बरयलें, कित्याक तेन्ना वाचनाचे हेजे सगळे वेव्हार हे मराठींतल्यानूच जाताले आनी लिखीत परंपरा ही सुद्दां मराठीचीच आशिल्ली. म्हणून मराठी हांगा परकी आहा अशें कोणें समजोवचें न्हू. महाराष्ट्र जालो, भाशावार प्रांतराज्य जाली, वेगळे आमकां महाराष्ट्रा कडेन कांयच देणें घेणें ना. म्हाजो महाराष्ट्रा कडेन कांयच संबंद ना. हांव म्हणटा इतलोच की एक फक्त भाशेचें आमकां मेळटा, जी परंपरा पयलींच्यान आहा, ही परंपरा आसा ती नाकारूं नाकात. कोंकणी वाडची, कोंकणींतल्यान साहित्य जावचें, पूण खंयच्या कोंकणींतल्यान होवूय प्रश्न. सभापती महोदय, ह्या देशांतलो, ह्या राज्यांतलो बहुजन समाज जी भाशा उलयता ती भाशा म्हाका बरपावळीन दिसना, ती भाशा आमकां खंयच दिसना. ती भाशा आमच्या फक्त उलोवपा पुरती आहा. त्या भाशेक आपलो एक टिंज आसा, आपलो एक लहेजा आसा, त्या भाशेची आपली एक नजाकत आहा. पूण जेन्ना आमी बरयल्ली कोंकणी वाचपाक वयता तेन्ना ही सगळी नजाकत शेणटा. आनी घडये हें कारण आसतलें की फाटल्या 15 वर्सांनी मराठी वृत्तपत्रांची संख्या ही 5 वयल्यान 10 गेली. आनी कोंकणींतल्यान एक जे आमच्या लिपींतल्यान, आमच्या भाशेंतल्यान जे हें चलतालें तें दैनीक निमणें बंद पडलें. आतां आनी एक सुरू जालां, तें वाडचें आनी खूब वेळ जिखचें, हे खातीर म्हज्यो शुभकामना. पूण सावळी दिवपी एक व्हडलो रूख जर आसत आनी दुसरो ल्हान रूख जर हातांत लायल्लो आसत जाल्यार तो रूख व्हडलो तरी जावपाची वाट पळोवपाक जाय. सावळी दिवपी रूख आज वडोवन फाल्यां हे रुखाच्या सावळेंत बसप अशें म्हणत ती सावळी मेळचें ना. मराठीची सावळी हे प्रकारची. जेणे श्रीखंड जो खाता तेका श्रीखंडाची गोडी कळटा, नुस्तें जो खाता तेका नुस्त्याची रूच कळटा. जेणे केन्ना आयुश्यान नुस्तेंच खावना तेका जर तुमी सांगपाक लागले की नुस्तें अशें लागता, आनी जेणे श्रीखंडूच खावना तेका जर सांगपाक की श्रीखंड अशें लागता, दोगांकूय ताजो अनुभव कांयच येवचो ना. आनी म्हणून कायतू बाब आसूं जावं बाकीचे आमचे बेंजू बाब आसूं, ह्या सभागृहांतले म्हाजे सगळे साथी आसूं, मोठे अभिमानान हांव तरी सांगपाक शकता की मराठीन आमकां जें कितें दिलां तें आमी जाणात. तेजो अनुभव जेणी घेतला तांकां खबर आहा. आनी हें सुद्दां हांव कोंकणींतल्यान उलयता मुद्दाम सवय इतलेच खातीर की कोंकणी आमच्या ओठारूच आहा, पण मराठी आमच्या हृदयान आहा, आनी आज काल न्ही खूब पयलींच्यान आहा. विश्वाचा विश्राम रे स्वामी माझा राम रे अशें बरोवपी कृष्णभट बांदकर हो महाराष्ट्रान जन्माक येवन आसलो. अंतरीचा ज्ञान दिवा मालवू नको रे, दोरीच्या सापा भिवूनी भवा, भेटी नाही जीवाचिवा अशें म्हणपी सोयरोबानाथ आंबिये हो महाराष्ट्रान जन्माक येवन आसलो. ह्याच गोंयच्या भुंयेन ते जन्मल्ले सभापती महोदय. पयलें नाटक बरयलें संगीत नाटक कृष्णभट बांदकरान. तो आमच्या डोंगरे वयल्या गांवांक जन्मलो. तो सांगली आनी पुण्याक जन्माक येवन आसलो. पयलें मराठी नाटक बरोवपी बायल नाटककार आशिल्ली हिराबाई पेडणेकर. हें महाराष्ट्रान जावना, हें गोंयान जाल्लें आहा, आनी गोंयकारांनी मराठी खातीर हें केल्लें आसा. इतलें तरी आमी लक्षांत दवरपा जाय. ही व्हडली आमचो इतिहास आसा. मास्टर दत्तारामा सारको व्हडलो नटसम्राट जालो, प्रभाकर पणशीकरा सारको नटसम्राट जालो, रामदास कामत, आशालता वापगांवकर, ही जी व्हडली दिनानाथ मंगेशकर, ही जी व्हडली देणगी आमी दिली, ही गोंयान दिली. मोठी सांस्कृतीक देणगी ही महाराष्ट्राक दिली. तेय बीन कोंकणीनूच उलयताले. किशोरी आमोणकर आज सुद्दां जरी तेजे कडेन गेले, कोणी कसो आसा पुता तूं, बरो आसा मरे म्हणून कोंकणीनूच उलयता ती. पण तिच्या अभिव्यक्तीची जी भाशा आसता ती म्हत्वाची आसता सभापती महोदय. आनी म्हणून म्हाका इतलीच विनंती ह्या सभागृहाक करत दिसता की भाशे वयल्यान कोणाक हेडसाव नाकात. मराठी ही भायल्यान येयल्या अशें तरी निदान म्हणूं नाकात. मराठी प्रेमीचें जें दुख्ख आहा हें दुख्ख सर्वसामान्य लोकांक कळचें ना. कायतू बाबाक मुद्दाम सांगूं शकता, दोतोर टी.बी. कुन्ना हेणें बरयल्लें डिनॅशनलायझेशन ऑफ गोवन्स हें पुस्तक तुमी वाचचें. तें पुस्तक वाचतकच आमच्या राष्ट्रीयत्वाचो ऱ्हास कसो जालो आनी एकंदर आमचें राष्ट्रीयत्व आशिल्लें तें पुर्तुगीजांनी काबार कशें करून उडयलें हेजें एक सगळें ढळढळीत चित्र हें तुमच्या आमच्या दोळ्या मुखार उबें रावतलें.
आणि तातूंतल्यान आमकां खूब गोष्टी ह्यो शिकपाक मेळ्ळ्यो सभापती महोदय. सभापती महोदय, चड वेळ हांव घेयना, पण इतलेंच सांगपाक सोदता, इतलेंच स्ट्रेस करपाक सोदता की भाशा हो वादाचो आनी झगड्याचो विशय जावचो न्हू. भाशा मनशांक जोडपा खातीर आसता, भाशा काळजां जोडपा खातीर आसता. आनीक म्हणून हांव तुमकां विचारता की कायतूबाब म्हणटा बरोबर, पण ऑफिशियल लँग्वेज म्हणून जी केल्या ही फकत नागरी लिपींतली कोंकणी केल्या. ही कोंकणी फाल्यां हांवें तुका कितें बरोवन दिलें जाल्यार तुका तें वाचपा येतली हो म्हजो तुका प्रश्न आहा. तुका येवचें ना. ताचें कारण म्हणजे इतिहासानूच अशें वाचन केन्ना तुमी करूं ना. आनी जर तें करून आसत जाल्यार हातूंतले बारकावे समजून घेवप हें खूब म्हत्वाचें आसा. हो जटील असो प्रश्न. गोंयकाराची आयडेंटिटी कितें? गोंयकाराची आयडेंटिटी चवथ. कोणें म्हाका एकट्यान सांगचें गोंयकाराची आयडेंटिटी चवथ न्हू म्हणून. पण तेच बरोबर चवथीक ज्यो आरत्यो म्हणटात आमी, सुख करता दुख हरता, लवथवती विक्राळा, दुर्गे दुर्गट भारी, ह्यो सगळ्यो ज्यो आमच्यो आरत्यो आहात ह्यो मराठींतल्यान आरत्यो आहात आनी संतांनी केल्ल्यो आरत्यो आहात. ह्यो जी आमी भक्तिगितां म्हणटात, किर्तन, कथा, प्रवचन हे जे सगळें जाता हे पारंपारीक दृश्ट्या मराठींतल्यान जाल्लें. आध्यात्मीक पिठा वयल्यान जे जे कितें आमकां सांगलें वयता हे सगळें मराठींतल्यान सांगतात. संगीत नाटकाची महान परंपरा आमकां आसा. एकंदर नाट्यकृतीची एकंदर महान अशी परंपरा ही आमचे कडेन आसा. ही परंपरा आमी नाकारपाक जायना. हे सुद्दां तो सुद्दां गोंयकारपणाचोच भाग. सो गोंयांत जी मराठी आहा ती मराठी म्हणजे कितें महाराष्ट्रांतल्यान उदार घेतलेलें आनी तें गोंयकारपण न्हू अशें जर कोण म्हणटा आसत जाल्यार म्हाका दिसता तेजो प्रतिवाद हो करचोच पडटलो. पूण तेय बरोबर सरकारान हेजेर जाय तो निर्णय घेवचो आनी कितेंय करचें. पूण म्हाका जें सांगपाचें आशिल्लें तें हांवें इतलेच खातीर सांगलें की नरेश बाबान जेन्ना हें मांडलो तेन्ना जो एक पक्ष तेणी स्थापन केला त्याच पक्षाचो दुसरो फुडारी आहा तोच तेजो प्रतिवाद करता आनी तोय तेजे बरोबर जर ताका रावना आसत जाल्यार ताका कितें म्हणपाचें हें म्हाका समजना. तुमी जर फाल्यांचे तीग जाण 3 तोंडांनी ना म्हाका उलोवपाक दी. तीग जाण जर 3 तोंडांनी फाल्यां उलोवपाक लागले जाल्यार जे तूं उदळपा उलयतालो की नुस्त्याचें आमी येतगत करया तें स्वप्न तर केन्नाच जावचें ना, शक्यच ना तें. पूण ते बरोबर सभापती महोदय एक सगळ्यांक म्हाजी हात जोडून विनंती आहा की मराठीच्यो हांगा बकतशायो करूं नाकात. मराठीची जी परंपरा आसा ती परंपरा नाकारूं नाकात. फ्युचर हो आमी क्रिएट करपाचो, पूण फ्युचर क्रिएट करतना सुद्दां जो इतिहास आसता हो इतिहास पुसून उडोवपाचो प्रयत्न जावपा जायना. दूख इतलेंच जाता की कोंकणीच्या नांवार गोंयच्या मराठीचो इतिहास पुसून उडोवपाची कारस्थानां हे कांय लोक करतात आनी तो तें जावचें न्हू अशें म्हाका दिसता. हो इतिहास पुसचो न्हू, हो इतिहास कायम रावचो. मराठीचें स्थान गोंयांत अभंगूच रावचें आनी जंय जंय ती वापरान येता थंय थंय ती वापरलीच वयची आनी त्या बरोबर सर्वसामान्य लोकांकूय बीन ती समजता तेच भशेन प्रवाहीत जायत रावची इतलीच म्हजी मागणी आसा. आनी हेजे फुडें म्हाका कांय सांगपाचें ना. जय मराठी, जय कोंकणी. तुवें म्हणला म्हणून हांवें तुवें म्हणलाशें म्हणून ना, कांय जाणांनी म्हणला म्हणून. याद जाता दुष्यंत कुमारची लाइन कि सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मतलब नहीं, कोशिश ये है कि सूरत बदलनी चाहिए. आपने तो सिर्फ कांटे बिछाए थे राहों पर, आपने सिर्फ कांटे बिछाए थे राहों पर, हमने पसीना सींच के गुलशन बना दिया.